केश आहाय तुमी? हाउ इज एवरीवन? होप ऑल इज वेल. सगळें बरें आहा म्हूण समजता. आज आमगेलें 21 लिसांव. Today is our 21st lesson. Let us learn a few sentences in Salset Konkani. थोड्योश्यो वळ्यो आमी षष्टी कोंकणीन शिकया. These days, children are on vacation. ह्या दिसांनी भुरग्यांक फेरयात पोळां. ह्या दिसांनी भुरग्यांक फेरयात पोळां. Coming Sunday is our church feast. येत्या आयताराक आमगे इगोर्जे फेस्त. येत्या आयताराक आमगे इगोर्जेक फेस्त. Bring your children along to go to the fair. भुरग्यां हाड तुजे बराबर फेरया वचपाक. भुरग्यां हाड तुजे बराबर फेरया वचपाक. The retreating rains have caused losses to the farmers. माड पावसान शेतकामत्याक जायतें लुकसाण केलां. माड पावसान शेतकामत्याक जायतें लुकसाण केलां. Every child likes ice cream. सगळ्या भुरग्यांक आईस्क्रीम बरी लागता. सगळ्या भुरग्यांक आईस्क्रीम बरी लागता. Do you like vegetables? तुक तरकारी बरी लागता? तुक तरकारी बरी लागता? Do you nap in the afternoon? तूं देनप्रां आड पोटा? तूं देनप्रां आड पोटा? Napping in the afternoon for a few minutes is good for health. देनप्रां थोडो वोगोत आड पोळ्यार भलायके बरें. देनप्रां थोडो वोगोत आड पोळ्यार भलायके बरें. I love black tea in the evening. म्हाका सायंसाची फुटी चाव बरी लागता. म्हाका सायंसाची फुटी चाव बरी लागता. They have built a new house. तेमी नयें घर काडलां. तेमी नयें घर काडलां. ही थोडी सेंटेन्सेस प्रॅक्टिस कराय आनी शिकाय. मेडची बेगिनूच मोग आसुंदी.